Tamam, fotoğraf. Benim fotoğraf, fotoğraf. Onda ama. Ok madam, ok madam. तर एक होल खुशालकाय दिसता आमचे डबल इंजीन जे हांव सदां म्हणून येयला कोर्ताले कॉन्स्टिट्युएंसी डबल इंजीन एक MLA आनी दुसरे ZP. आज तुमी पळयलां ZP आपल्या जे इस्टिमेट सांगिला जो कॉस्ट जे ते कितें येयला ZP फंड्स तेणे अको आपुडला आपल्याक दवरला वो मागीर करया म्हणला. सो हे एक व्हडली खुशालकाय आमकां जे असॉल्टींग जे आज जाता हिंगा ते हांव मागता आमचे ZP बाय मार्सेलिना बाज तेणें जें कितें येता प्रॉब्लम्सां दॅट इज यू हॅव टू सॉल्व इट तें देवा हातान. पूण जेन्ना तुका इलेक्ट केलां यू आर रेस्पॉन्सिबिलिटी तुगेली आमची आखी कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएंसी कितें जाता कितें फंड्स येता आनी म्हाका खबर आसा जेन्ना तुमी सरकारा आदार दिला सो तुमच्या हातान जायतो फंड्स हाज्या MLA पासून जायतो फंड्स इप्रुवल कोण हाडटा पर्सनल पासून आपल्याचो आनी तो तुम लोकां पासून म्हटलें म्हूण ही म्हाका खात्री आसा आनी त्याच पासत आमी तुमच्या बराबर आसा. सो आज तुवें हें केलां तें देवान तुका तुजेर जायतीं बेसांव घालूं आनी मुखा वयले कितें स्टेप्स आसाय जे प्रोपोजल आमचे येताय विलेज पंचायतांसून ते तूं कोतो म्हूण म्हाका खात्री आसा आनी हाका लागून आमच्या मिडियाकूय आनी सगळो लोक हिंगा एकठांय जालो तेंकां काळजांत करता. आयज आमी हो रोड इनॉग्रेट करूं येयल्ले आसा वेलसांव वाड्यो फेलवाडो. आयज हो रोड आमी ZP फंडाचेर घेतलो आसा आनी तेचो एस्टिमेट अराउंड 6 लॅक्स आसा आनी जायते रोड सारके काबार जाल्ले आसा जायते त्रास तांकां पडटा आनी हे फाटी पावसूय चड पडल्यान रोड सारके पिड्डार जाल्ले आसा आनी होच न्हू हांवें आनी जायतीं कामां घेतलो आसा आनी एकूय रोड हांवें चर्च स्ट्रीटी सायडीन घेतलो आसा तोय हांव आतां नॅक्स्ट विकान म्हळ्यार स्टार्ट करतलें आनीकूय म्हाजी जायती फायली पेंडींग आसा. हें आतां म्हाका ZP जाल्ल्याक 2 वर्सां जालीं एक वर्स लास्ट टायम हांवें 6 फायली रेडी केल्ल्यो आनी मागीर प्रोसेस बी हें बी वर्क बी सगळें जालें. ह्या वर्साक हांवें डबल केल्या 12 फायली रेडी केल्ल्यो आसा. तुमकां आतां मागीर 1 बाय 1 मेळटल्यो हें करपाक 12 फायली रेडी केल्ली आसा आनी हांव सगळें ZP लेवलाचें कितें डॅवलॉपमेंट वर्क जे करूंक शकता तें हांव करूं 100% करूं हें अचीव करूंक सोदतां आनी फंड जो म्हाका मेवला ZP लेवलाचे जो फंड म्हाका मेवला तो 100% हांवें यूज केल्लो आसा आनी 0 जाल्ले आसा सारकें. तरी पसून मागीर आनी 2 फायली पेंडींग आसा हांव जाता तो भशेन खंयच्या ST हेजे फंडाचेर बी घालून त्यो हांव करूंक सोदतां. म्हाका लोकांनी निवडून हाडलां म्हणटकच हांवें जाता तितले डॅवलॉपमेंट वर्क जे म्हज्या ZP अंडराचेर येवंक शकता तें हांव करून दाखयतलें आनी म्हजें कितें काम आसा न्ही हांव तें करीत रावतलें. कोण कितें म्हणटा कितें करता न्हू तेजेर म्हाका येना पूण हांव म्हजें काम कितें आसा न्ही ZP लेवलाचें कितें करूं शकता न्हू तें हांव करतलें आनी थोडे आनी एक वरस उरलां म्हजें हांव म्हाका जाता ते भशेन 100% काम करतलें. आयज हांव चड खुशाल हो पेंडींग रोड ह्या मुगे भाव भयण हिंग रावताय ती सारके त्रास काडले जायते वर्सांनी हे रोड कंडिशनान आसना. सो आयज चड खुशाल की ते रोड जाता म्हूण आनी आय वूड लायक टू थँक ZP मॅडम आनी तशेंच ऑनरेबल MLA ऑल्सो म्हाका जायतो आदार दिलो म्हूण आनी तशेंच आनीकूय मुगे हाय ते इश्यूज तेंक मुखार मातशें लँडलॉक आहाय 4-5 घर तेंक सारकें हें ना इवन एमर्जंसी मॅडिकल हे पासून तांकां रचतना. सो मागता मॅडमी कडेन कितें जालें जाल्यार म्हाका हॅल्प करचें म्हूण. हांव चड खुशाल आमगे ZP हांकां हातांक घेयलां म्हूण आनी आय थँक हर फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट. नॉट ओन्ली दीस रोड शी हॅज इवन टेकन रोड इन माय वॉर्ड एन्ड आय एम वेरी थँकफूल एन्ड आय नो शी इज डुईंग अ गूड जॉब एन्ड आय होप द वर्क वील गो विदाउट एनी प्रॉब्लम ऑफ द पीपल एन्ड आय थँक्यू मॅडम वेरी मच.